सुरुवातीक गायन घेऊया. A16 पेज नंबर 8. A16. Paular polmaru watu soluya Deva dorshan geu Jerusalem Paular polmaru watu soluya Deva dorshan geu Jerusalem Jerusalem shar deva mostiche Taka Jerusalem shar deva mostiche Takanca mitui melu wacpache Paular polmaru watu soluya Deva dorshan geu Jerusalem Paular polmaru watu soluya Deva dorshan geu Jerusalem बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारेच्या परबेचे आयज जावन आसा दुसरो दीस तयारेचो आनी ह्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मारे भाशेन देवाच्या उतराची सेवा करुया. आमी जाणव मारेन आपलें जिवीतभर देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिलो. देवाचें उतर तिणें आयकलें आनी तेच परी तें जिवितान पाडून ती एक सुभागी अस्तोरी जावंक पावली. हेंच मनान धरून मारे भाशेन 2 दिसा दिसपट्टे आमी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. आनी जिवितान घडये जायते फावटी आमी देवाचें उतर आयकलां आनी पाळलां, पूण थोडे फावटी घडये तेंच उतर पाडूंक घडये आमी शेडमोडाय दाखयल्या, आमी भियेल्यांत आनी आमी घडये फाटीं सरल्यात. हे सगल्या आमचो चुकीचो दूख धरून देवाचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे वसत भाग्योन सदांच आंकवार मारे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योन निती आंकवार मारीचे विणवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचे मोदें हांव आयलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवंक देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय म्हणजे खुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयला. हांव तुमचे मोदें आयलो तेन्ना म्हजे शोकतेचेर पातयेवन न्हय पूण भिवून आनी कापून आयलो. हांवें तुमकां खात्री दितोले मनशाचे जाणवाये पोरमोणे उतर परगटूंक ना आनी निरोपूय दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याचे सोक्तेन घडोवन आयलें. म्हणटोच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची शोक्ती. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजे समोर्तीचो हांव मोग करतां कितलो. दीसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी खुशी हांव नियाळीत आसां देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटात देखून जाणट्याचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातक्याच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्याक पाट करूंक हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजोणी दिताय. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान बोट जाल्लो. आपले सुये परमणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उस्लयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक पोत्तून नदत दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें कृपेचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवडून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो.
देवस्थानांत आसलेले संस्थांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दिताना आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो सुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वयसा तुकाच तूं बरो कर, ही मोडणी दुबावेण तुमी म्हाका लायतल्यात. काफानांत तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुज्या काशा गांवा घराक कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रौद्यांक आपल्या काशा गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सोत हांव तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोद धांपून उरोवन आख्या देशांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्काच्या सारेप्ता नगरांतले विधवाक काडून तांतले एकलेय सुरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजियो प्रौद्याच्या काळार जायते कडकार आसले, पूण सिरेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलेलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. ताचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगरार माथ्यार धांवन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेली. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावांनो, कांय वर्सां फाटीं जेजूच्या पुनर्जीवन परबेचे दीस ते आनी त्या दिसांनी घोरांनी इस्टर ब्लेसिंग करूंक हांव वेतालो. आनी असोच जेन्ना एका घरान भितर सरलो तेन्ना थंयसर 2 तरणाटे आसले. तांचे आवय बापूय घरा आसूंक नात. आनी जेन्ना हांवें तें इस्टर ब्लेसिंग तांच्या घरान केलें, तांच्या घराचेर आशिर्वाद घालो, तेन्ना हे 2 तरणाटे म्हणूंक लागले, मातसो वेळ आमच्या सांगाता बस. तरणाटे म्हणटकच हांव तांच्या सांगाता बसलो आनी बसल्या उपरांत तांच्यो गजाली भासाभास आनी डिस्कशन्स. आनी तुमी म्हणटले हे तरणाटे कसल्यो खबरो उलयताले काय? आयच्या काळार तरणाटीं कसल्यो खबरो उलयतात? मोबायल खंयचो न्यू येयला, म्हजे लागीं मोबायल कसलो आसा, हो न्यू मोबायल खंयचो आतां येवचो आसा, हो गाडी न्यू खंयची आसा, कोणा लागीं कसली बायक आसा, असल्यो संवसारी खबरो. पूण इश्टानो विचित्र, हे 2 तरणाटे म्हजे लागीं पयत पुस्तका विशीं विचार करताले. ते आपली ओळख पयत पुस्तका विशीं म्हाका सांगताले. थोड्यो वस्तू धर्मा विशीं ताणें म्हाका विचारल्यो. थोड्यो वस्तू मिसा बाबतीन ताणें म्हजे लागीं विचार केले. हे भाशेन कित्याक, ते भाशेन कित्याक, असल्यो खबरो. मोगाच्या बाबयणीनो, ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत आमी देवाच्या उतराक सुवात पडयता. हें देवाचें उतर शिकूंक, तें देवाच्या उतराची ओळख घेवंक आनी तें देवाचें उतर आपल्या जिवितांत पाडूंक ते सोदताले. आनी इश्टानो, आयचें हें नवें, आयचो विशय तेंच करूंक आमकां आपयता. मारे भाशेन देवाच्या उतराची सेवा करुया. आनी इश्टानो, 3 तरेन मारयेन देवाच्या उतराची सेवा केली. पयले सुवातेर आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेन्ना तिका संदी मेळ्ळी तेन्ना मनशाच्या गोजांक पावून साद्या जिविताच्या घोडितांनी तिणें देवाच्या उतराची सेवा केली. जेन्ना काना लग्नाच्या वसऱ्यांत ती गेली, सोरो जालो तेन्ना मागणें करून तिणें त्या कुटुंबाक संकश्टांतले निवारले. जेन्ना तिका कळ्ळें आपली एलिझाबेथ मावशी भयण गर्भेस्त आसा, तिचे सेवेक ती धांवली.
हे भाशेन जिवितांत चालत्या घोडितांनी जेन्ना तिका संदी मेळ्ळी थंयसर तांची गरज पडून तिणें देवाच्या उतराची सेवा केली. आनी इश्टानो आमच्या जिवितांत दोन दिसपटी आमकां जायत्यो संद्यो मेळटल्यो. ह्या दिसांनी जायतो लोक संकुश्टाक सांपडला. मारे भाशेन ह्यावूय मनशांची आमी सेवा करूंक जावं जाणटी आसात तांची खबर घेवन जावं शेजाऱ्याक कोणी गोज्जेक सांपडला ताचे खबरेक वचून हे भाशेन जिवितान ल्हान ल्हान कोन्यो करून दोन दिसपट्टी देवाच्या उतराची मारे भाशेन आमी सेवा करुया. दुसरे सुवातेर मारीन देवाच्या उतराची सेवा केली. आपल्या जिवितान कठीण परिस्थितींनी जेन्ना देव तिका म्हणटा तुज्या भुरग्याक घे आनी इजिप्ताक पडून वच. रातचे वेळार कठीण परिस्थितीन देखून मारिया त्या भुरग्याक जेजूक घेवन इजिप्ताक गेली. मोगाच्या इश्टानो देवाचें उतर आयकता वाचता तेन्ना जायते फावटी जिविताक आमकां बरें दिसता. आयच्या आमकां शिवटोनान मेळटा. जेन्ना जेजू देवाचें उतरां परगटलो तेन्ना जायतो लोक संतोसलो खुशाल जालो. कित्याक ती देवाचीं उतरां आसलीं बुजवण हाडटलीं उतरां. ती उतरां जावन आसलीं संतोश दितलीं उतरां. पूण इश्टानो जायते फावटी आमकां देवाचें उतर डिस्कम्फर्ट करता. जायते फावटी आमकां जिवितान कम्फर्ट दिता आनी जायते फावटी डिस्कम्फर्टूय आमच्या जिवितान हाडटा. जायते फावटी रेतीरांत खंयसरूय वचून देवाचें उतरां आयकूंक आमकां बरीं दिसतात. कित्याक बुजवण दितात, संतोश दितात, आमकां बरवसो दितात तसलीं उतरां. पूण तींच उतरां आयकून जेन्ना आमी घरा येता कोणाकूय बोगसणें दिवंक तेंच उतर आमकां आपयता जाल्यार जायते फावटी आमी फाटीं सरता. जायते फावटी जिवितान कोणा लागीं नितीन वागूंक जाय तेन्ना घडये जायते फावटी आमचो आमी फायदो पडयता. आमकां कितें बरें दिसता तेंच आमी करूंक वावुरता. पूण ते दुसऱ्या मनशा सोबे कितली उन्नीत जाता. देवाच्या उतरा प्रमाणे नीत थंयसर दिवंक आमी जायते फावटी फाटीं सरता. पूण मारयेन तशें करूंक ना. आपल्या जिवितान कठीण परिस्थितींनी देखून तें देवाचें उतर तिणें पाळलें. आनी तिसरे सुवातेर मारयेन देवाच्या उतराची केद भाशेन सेवा केली. वेन शी वॉज बॅटर्ड अँड शॅटर्ड इन लायफ. जिवितान ती जेन्ना सोकला पडली, जेन्ना ती एकसुरी उरली त्या वेळार तिणें हे देवाच्या उतराची सेवा केली. आनी तुमी म्हणटल्यात खंय? कुसाच्या जेन्ना जेजू पलंगार होळमकळटालो कश्टताला तेन्ना कुसाचे मोडी रावन तिणें ओगेपणान जेजूचे खोस तिणें नियाळले. तिच्या पुताक जायत्यांनी वायट उतरां उलयलीं पूण ती ओगीच रावली. आनी कित्याक रावली? कित्याक देवाच्या उतराचेर तिचो भरवोसो आसलो. एक आवय कशी थंयसर ती ओगेपणान कश्टताली पूण ती जाणा आसली देवाचें उतर सांगता हे पुता वरवीं आपूण सगल्या मनशा कुडाक सोडवण हाडटलो. तिचेर देवाच्या उतराचेर पावट आसलो. जें कितें देवाचें उतर आमकां सांगता तें देव शांती पावयता ही ती जाणा आसली. मोगाच्या इश्टानो असलीच कठीण परिस्थितींनी वेन वी आर बॅटर्ड अँड शॅटर्ड इन लायफ कॅन वी ट्रस्ट द वर्ड ऑफ गॉड. असल्या परिस्थितींनी आमी देवाच्या उतराची सेवा करूंक जाता काय? जायते फावटी जिवितान मनीस आमकांच नाडटा फटयता. ज्या मनशाचेर तूं बाबाट दवरता तोच मनीस तुका एके फावटी नागयता. असल्या वेळार तुज्यान देवाच्या उतराचेर बावट दवरून नव्यान भरवशाची पावलां मारूंक जातात काय? जिवितांत जायते फावटी कुमसाराच्या साक्रामेंतांत येता तेन्ना आमी म्हणटा उमकें पातक. जायते फावटी आमी तें पातक सांगलां पूण तें पातक देव दर एका कुमसुरांत आमकां बक्षिता. जेन्ना आमी सांगता तें बक्षिता पूण तें देवाचेर उतराचेर घडये आमचो बावट उरना.
पातोक सांगूनय दुसरे पावट्या म्हणटा घडी देवान म्हाका बक्षिलो ना. आयज देवाचें उतर देव कितें सांगता तें आमच्या जिवितांत शांती पावयता. मारे भाशेन असल्या वेळार कठीण परिस्थितीन देखून केदें व्हडलें पातोक जावन देव आमकां बक्षिता. असलो बरवसो देवाच्या उतराचेर आमचो आसा काय? आमीच नियाळ करुया आनी मारेचे भाशेन आमच्या जिवितांत 2 दिसाक साद्या घडीतांनी देवाच्या उतराची सेवा करूंक कठीण परिस्थितीन देखून देवाचें उतर आमच्या जिवितांत पाडूंक आनी आमी आमच्या जिवितांत खाला पडटा तेन्ना देखून हे देवाच्या उतराचेर पावाट धरून बरवसो धरून आमची पावलां मारूंक आमकां हे मिसाचे भेटेन मारीचेच विडोवनेन आशिर्वाद मागुया. गायन घेऊया C24 पेज नंबर 38 C24. Mangar kuru Shoktai tu ekatsutra Mati dulam chichiri Mangar kurpo vitratya Toyal baba Bukti pora म्हज्या बाबण्णो म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव जल्म घेताना तेचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय बात्ता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काडेन सोदताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारीक आमी नोमान कोत्ताना एका ताड्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी कित्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा,
खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन घुस मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटोया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्शी बनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडून दारा आमची सोडून. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जिवची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा संस्थांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवची माय सांगाती भगवन दोन दुतांक आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून मारे भाशेन सदांच आमी आमच्या जिवितान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक साद्या जिवितान आमचें तें उतर आमी पाडूंक जेजून शिकयलें मागणें सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर वाकतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, तुजे पयस सवेच्या भारताचे देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी
आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन घेवया D17 पेज नंबर 56. D17. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्याक तुका. यो यो म्हज्या जेजू, सगळेच म्हजे काळीसायबा. दितां तुका, दितां तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्याक तुका. प्रार्थया. कोणवाड्या बापाक भाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय. देखून आमी संतोषभरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांकवार मायेची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फाव जाल्ले सोडवणदाराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. मारे भाशेन देवाच्या उतराची सदांच जिवितान सेवा करूंक मोगान तुमकां धाडटा. देवाची शेवटाक गायन घेवया T23 पेज नंबर 214. T23. राणी तू स्वर्गात संसाराचे सदांच आमच्या मोगान लास्तोली. साडू नाका माई मोगाची. ओ माई, यो माई, हे आमकां तुझ्याच कोपऱ्यांत